Our theme this evening is Mary, Queen of the Family. Our preacher is Father Henry D'Souza, who belongs to the SVD congregation and is presently the parish priest of St. Teresa's, Bandra. He's been a priest for over 28 years, having completed his MA and PhD in counseling and guidance at Manila in the Philippines. He has served in different ways at the Atmadarshan in Andheri, as rector of the seminary in Goa, and is also a preacher and a director of retreats, and also involved in individual counseling. Our Mass is offered for the following intentions: thanksgiving to Our Lady of Mount Carmel, offered by the confraternity; thanksgiving to Our Lady of Mount Carmel for favors received; wedding anniversary blessings for Julia and Brent Gibson, Agnes Patel and late Chandrakant Patel; birthday blessings for Flavia D'Souza, Reshma D'Souza, Carmel D'Souza, Jillian Tixera, Linford D'Souza, Crystal Anand, Diana Pinto, Nakita Fernandez, Charmaine Fernandez, Declan Peter Fernandez. Thanksgiving and good health for Saul Isaac D'Souza, good health and welfare of Father Luis Pereira, for the souls of Petlin and Joe Vesaukar, Arsina Reyes, Deacon Elvin D'Souza, Dominic and Victoria Fernandez, Joseph and Philomena Rane, Royce D'Souza, Selden, Norona and Matthias families, Abigail, Hyacinth, Xavier Fernandez, Terence and Margaret Smith, and the deceased members of the Sequeira, Dias, Pereira and Fernandez families, Alex D'Souza, Guillermina Almeida, Julia and Anthony Xavier Rodriguez. Jesus Christ and the love of God our Father and the communion of the Holy Spirit be with you all. My dear brothers and sisters, the biggest challenge for us Christians is to make Jesus the King of our families and Mary the Queen of our families. Which means we need to put Jesus at the center and give Mary her due place in our families. Only then can we say our Christian family is a Christian family. Because in today's gospel, Jesus tells us there are many challenges. The challenges in the world which come in between Jesus and us
namely our relationships at times, wealth, and other things, these things can become blocked in making Jesus the king of our families and Mary the queen of our families. This evening, during this Mass, we become aware as to what is blocking my relationship with Jesus. Is Jesus the number one in my family? Is Jesus the center of my family? Is Mary present as the queen of my family? And do my children, my husband, my wife, are we all giving the due place to Jesus and Mary? Pause for a moment. Become aware of our sins and failures as we enter into this Holy Eucharist, and ask the Lord His pardon, forgiveness and mercy. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, the Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Somia kahapot ko, Somia kahapot ko, Krista kahapot ko, Krista kahapot ko, Somia kahapot ko, Somia kahapot ko. Let us pray. O God, who show the light of your truth to those who go astray, so that they may return to the right path, give all who, for the faith they profess, are accounted Christians, the grace to reject whatever is contrary to the name of Christ, and to strive after all that does it honor. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. A reading from the book of Exodus. At that time there arose a new king over Egypt, who did not know Joseph. And he said to his people, Behold, the people of Israel are too many and too mighty for us. Come, let us deal shrewdly with them, lest they multiply, and if war breaks out, they join our enemies and fight against us and escape from the land. Therefore they set taskmasters over them to afflict them with heavy burdens. They built for Pharaoh store cities, Pithom and Ramses. But the more they were oppressed, the more they multiplied, and the more they spread abroad. And the Egyptians were in dread of the people of Israel. So they ruthlessly made the people of Israel work as slaves, and made their lives bitter with hard service, in mortar and brick, and in all kinds of work in the field. In all their work they ruthlessly made them work as slaves. Then Pharaoh commanded all his people, Every son that is born to the Hebrews you shall cast into the Nile, but you shall let every daughter live. The word of the Lord. Our response is, our help is in the name of the Lord. Kindly listen to the tune.
Our help is in the name of the Lord. Our help is in the name of the Lord. Had not the Lord been with us? Let Israel say, had not the Lord been with us? When men rose up against us, then would they have swallowed us alive? When their fury was inflamed against us. Our help is in the name of the Lord. Then would the waters have overwhelmed us? The torrent would have swept over us. Over us then would have swept the raging waters. Blessed be the Lord, who did not leave us a prey to their teeth. Our help is in the name of the Lord. Uloy yatha somya tuji chakrai kota tuje sasna ngutra kaljan balung laluita The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. Matthew. Glory to you, O Lord. At that time, Jesus said to his disciples, "Do not think that I have come to bring peace to the earth. I have not come to bring peace, but a sword. For I have come to set a man against his father, and a daughter against her mother, and a daughter-in-law against her mother-in-law. And a person's enemies will be those of his own household. Whoever loves father or mother more than me is not worthy of me. And whoever loves son or daughter more than me is not worthy of me. And whoever does not take his cross and follow me is not worthy of me. Whoever finds his life will lose it, and whoever loses his life for my sake will find it. Whoever receives you receives me, and whoever receives me receives him who sent me. The one who receives a prophet because he is a prophet will receive a prophet's reward. And the one who receives a righteous person because he is a righteous person will receive a righteous person's reward. And whoever gives one of these little ones even a cup of cold water because he is a disciple, truly I say to you, he will by no means lose his reward." When Jesus had finished instructing his 12 disciples, he went on from there to teach and preach in their cities. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. तुझ्या मोगाच्या भावांनो आणि बहिणींनो, हांव जाणा तुम्ही सर्व
जेजूक मात्र न्ही मोरयेकी मोगाची मनशां आनी देखून आमी मोरयेक आमच्या मायेक सबार सोबीत नांवांनी आपयता तिका उलो मारता जर तर तुमी तुमच्या तेर्सा वेळार हांव नेना तुमी सगळे तेर्स म्हणटात की घरांत ना म्हणून पूण हांव पत्यता करतात म्हणून जर तेर्साच्या वेळार आमी मोरयेची सायबिणीची लदीन म्हणटात आनी लदिण्यांत सबार मोरयेची नांवां आमी उसारता सोबीत नांवां ती जावन आसात मोरयेक दिल्ली टायटल्स आनी हर एक नांव मोरयेचें दिल्लें तें नांव मोरयेचो एक शेगूण ह्या मोरयेची एक लक्षण व्यक्त करता तुमकां हांव थोडी मात्र लदिणेची हांगा लायनी वाचता आमी म्हणटा विश्वासी अवकारी नितीच्या अर्शा जानवायच्या सिंहासना आमच्या संतोशाच्या खाराणा आत्मीक पंगणा मान फाव जाल्ल्या पंगणा भक्तीच्या अपरमीत पंगणा मागीर आमी म्हणटा फांत्या परच्या नेकेत्रा पिडेस्तांची भलायकी मागीर उपरांत आमी सांगता अवकारीचे रानये सुमेस्त भक्तांचे रानये सायबाच्या कथावेन गर्भ सांबाळले रानये अशें म्हणून सबार रितींनी मोरयेक आमी उलो करता आनी हांवें तुमकां सांगलें हर एक तिचें नांव तिचो एक शेगूण या तिचें एक लक्षण आमकां दाखोवन दिता मोरी कोण म्हूण आमकां कळटा अशें म्हणटना आज सकाळी आमी नियाळ करता मोरयेचें आनी एक नांव तें कितें मोरी कुटुंबाची राणी कुटुंबाची राणी कुटुंबाचो राय कोण जेजू क्रिस्त जर तर एका हर एका कुटुंबाक एक राय आसा तर राणयेची गरज आसा पळय की न्ही तर मोरी कुटुंबाची क्रिस्तांव कुटुंबाची राणी क्रिस्तांव कुटुंबाची राणी आनी पयलीं आमी जाणा लदण्यांत मोरयेक सर्गाची राणी म्हूण आमी म्हणटा पयले तावूंस आमी सर्गाची राणी म्हणटना राणी पयस आसले बरी दिसता सर्गाची आमची न्ही पळय गे न्ही आनी देखून कुटुंबाची राणी म्हणटना मोरी आमचे सांगाता आसा आमच्या कुटुंबांत आसा आमच्या भोंवतणी आसा आमी लागीं आसा तशें आमकां भोगता कित्याक क्रिस्तांव तुमी जाणात क्रिस्तांव कुटाम जावन आसा एक ल्हानशें टेंपल क्रिस्तांव कुटाम जावन आसा एक ल्हानशें मंदीर आमी म्हणटा इगर्ज माता म्हळ्यार द कॅथलीक चर्च इगर्ज माता वय पूण आमी आमचे कुटाम जावन आसा ह्या इगर्ज मातेचें एक ल्हानशें भाग इगर्ज माता मांडून हाडल्या कोणें कुटुंबांनी एक कुटुंब सांगाता घालून इगर्ज माता जाल्या आनी देखून ह्या क्रिस्तांव कुटुंबाक एक राणयेची गरज आसा आनी क्रिस्तांव कुटुंब म्हळ्यार कितें जाता आनी थंय कितें चलता हांवें तुमकां सांगलें क्रिस्तांव कुटुंब जावन आसा एक इगर्ज मातेचो एक ल्हान भाग एक अंश one part of the whole Catholic Church. Every family is a domestic church. In the domestic church, ह्या कुटुंबांत थंयसर आमी म्हणटा एक कुटुंब जावन आसा मोगाचें इस्कोप स्कूल ऑफ लव देव पिरांतीची आवय बापूय भुरग्यांच्या काळजांत मोगाची तशेंच भावार्थाचें बी ओंकतात आनी आमी कुटुंबांत शिकता वी लर्न इन द फॅमिली वॉट इट मीन्स टू लव वन अनदर आमी कुटुंबांत शिकता एकामेकाचो मोग करून आमी कुटुंबांत शिकता भावार्थ कितें म्हणून आमी कुटुंबांत शिकता देव कोण मोरी कोण जेजू कोण म्हणून आमी थंयसर आमी शिकता आनी देखून कुटुंब जावन आसा इगर्ज मातेचो एक ल्हान भाग तरी
मुख्य भाग थंयसर आमी देव बिराक कितें म्हणून आमी जाणा जाता मोग करूंक एकामेकाचो वखसणे दिवंक सुदारसून व्हरूंक एकामेका लागीं हें सगळें आमी कुटुंबांत शिकता मोगाच्यान. तुमी जाणात पापसाहेब जुआं पावल दुसरो आतां पापसाहेब सांत जुआ पावल दुसरो वगैरे तो मोरयेचो व्हडलो भक्त ताका मोरयेची विशेश भक्त आसली. देखून एक 1980 he added one title or one line in the litany of Mary. खंयचे म्हणे ती लायन जावन आसली मोरी इगर्जमतीची आवय. In 1980 Pope John Paul II added one more to the litany, Mary, mother of the church. मोरी इगर्जमतीची आवय. आणि 1995 दत्त पापसाहेबान हांवें म्हळें तो विशेष ताका मोरयेची विशेष भक्त आसली. ताणें आनी एक लायन पुरशिल्ली कितें मोरी कुटुंबाची राणी मेरी क्वीन ऑफ द फॅमिलीज म्हणून he added in 1995 and from that time onwards त्या घडयेतावन त्या दिसतावन आतां आमच्या लजनेंत 2 सट्टीक लजनेंत आनी एक 2 पुरशिल्ल्या पापसाहेबा वरवीं मेरी मदर ऑफ द चर्च, मेरी क्वीन ऑफ द फॅमिलीज, मोरी इगर्जमतीची माता, इगर्जमतीची आवय आणि मोरी कुटुंबाची राणी. आतां म्हाका विचारचें हांवें तुमकां विचारचें कितें म्हळ्यार मोरी कुटुंबाची राणी कशी जाली? How did Mary become the queen of families? हे समजत जाल्यार आमी उडास दवरूंक जाय सांत जुआंचो वांगेल 22 अध्याय 25वी वळेंत म्हणजे the 19th chapter of St. John. We remember from the verse 25. जेसू कुर्सार उमकाळत आसतना ताच्या निमाणे घडये वो संसार सांडून येवच्या पयलें जेसून ताच्या आवयक आमची आवय करून दिली आणि त्या खंयच्या घडये ताणें ताच्या आवयक आमची आवय करून दिली की त्या घडये मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी जावन पावली. मोरी जावन आसता ताची आवय जावन आसता ताची एकच व्हडली आस. द ग्रेटेस्ट गिफ्ट दॅट Jesus had on this earth was Mary, his mother. आणि त्या आवयक ताणें त्या लास्ट घडये कुटुंबाची आवय करून दिली, कुटुंबाची राणी करून दिली. आणि अशें कुटुंबाची राणी करून दिवन जेसून आमकां सांगलें की मोरयेक म्हज्या मायेक ती तुमची माय आतां त्या मायेक समाज सारको गौरव आणि मोग हर एका क्रिस्तांवान कुटुंबांनी दी जाय. You have to give her the right place in your family because she is the queen of every family and she should enjoy that status, that role, that importance in every family. कुटुंबाची राणी करून दिवन कित्याक जेजून कुटुंबाची राणी करून दिली कित्याक म्हळ्यार जेजूक 12 जाण शिश आसले आणि 12 जाण शिशां पैकी ताणें 12 जाणांक आपोस्तल जावन म्हणून वेंचले. पूण 12 जाणां शिशां पैकी मोरी जावन आसा पयली शिश, द फर्स्ट डिसायपल हू वॉक्ड इन द फुटस्टेप्स ऑफ जीसस. मोरी जेजूच्या पलंगांनी मेटांनी चलली आणि मोरयेन तिचे जिवनांत अखेर पर्यंत जे कितें देवाची खुशी गी त्या खुशे प्रमाणे ती चलली. आणि देखून जेसू मोरयेक आमची कुटुंबाची राणी करून दिवन कितें सांगता तिच्या आदेशा प्रकार, तिच्या शिकवणे प्रकार चला, तिच्या शिकवणे प्रकार चला, तिच्या आदेशा प्रकार चला. आणि तिची शिकवण कितें? तिची शिकवण एकच
तिची शिकवण एकच. सांत जुआंवाच्या वांजेलांत 2ऱ्या अध्यायात 3ऱ्या वळेंत जावन आमी वाचता. मोरी म्हणटा, जें कितें म्हजो पूत सांगता तें कर. डू वॉट माय सन सेज टू यू. सगळ्या कुटुंबांनी आमी एकच करूंक जाय. मोरी म्हणटा, म्हजी अपेक्षा मोरी म्हणटा एकच, जें कितें तुमकां अरेका क्रिस्तवांक तशेंच तुमच्या कुटुंबाक जें कितें जेजू सांगता तें करा. जें कितें संवसार सांगता तें करी नाका. जें कितें दुसरे हेर कितें सांगतात तें करी नाका. फकत म्हजो पूत जेजू कितें सांगता तें करा. आनी तो कितें सांगता सगळें हातूंत आसा. बायबलांत वांजेलांत आसा बरोवन आसा, जें कितें जेजू आमकां सांगता तें करा. आनी केन्ना आमी जें कितें जेजू सांगता तें करता तेन्ना मात्र आमचें निजायकी कुटुंब संतोशाचें, मोगाचें आनी क्रिस्तांव कुटुंब म्हणून आमी म्हणयेत. दुसरें कारण कित्याक जेजून मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी करून दिली गे म्हळ्यार, there is nobody else in this world who can understand what is going on in the family. Who can understand? Mother. फकत एक आवय निजायकी एका कुटुंबाक समजोवंक शकता. कोंकणीन सांगणी आसा, आवय नातलें कुटुंब आनी उदक नातली बांय एकच. Home without a mother and a well without water are sin. मोगाचें न्हू. जेजून मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी जावन दिल्या. कित्याक म्हळ्यार मोरी मात्र आमचें कुटुंब समजोवंक शकता. कितें आमच्या कुटुंबांत चलता, कितें समस्या, कितें उणेपण. तुम्ही उडास तोरा परतून हांव तुमकां व्हरता. सांत जुआंवचो वांजेल 2रो अध्याय 3रे वळेंत हांव मोरी जेजू सांगता काना शारांत लग्नाक गेल्ली. ती लग्नाक गेल्ली वय, पूण तिचे दोळे येणे तेणे ती तिच्या दोळ्यांनी पळयताली कितें उणें आसा ह्या कुटुंबाक. ह्या आयच्या व्हडल्या संतोशाच्या दिसा कितें उणेंपण आसा. आनी तिणें पळयलें, थंयसर वायन उणो पडला. थंयसर वायन उणो पडला. आनी ती तिच्या पुता वचून सांगता, म्हज्या पुता जेजू, ह्या कुटुंबांत वायन ना, हांगासर संतोश ना, हांगासर सेलिब्रेट करूंक संदर्भ ना. पुता कितें कर तूं. हें जावन मोरयेचें काळीज मोगाचें. तिचे दोळे सगळ्यांनी वेतात आनी ती जाणा एका कुटुंबांत कितें उणेंपण आसा, कितें ना गे म्हणून. कित्याक मोरी जेजूची आवय मात्र न्ही, ती सांत जुजेची पत्नी जावन आसली. आवय आनी पत्नी, these are the two biggest roles a woman plays. I am a wife and I am a mother. Both mean I am using my heart and I become sensitive to what's going on and what's going around. आणि ती आवय आनी पत्नी जाल्ल्यान आनी पयले स्वातेर ती एका कुटुंबांत जल्माली. ती जाणा कुटुंब कितें गे म्हणून आनी कुटुंबाक कितें गरजेचें म्हणून ती जाणा. आनी उपरांत तें बागेवंत कुटुंब नाजरेंतांतलें मोरयेन थंयसर मोरयेन जेजू आनी जुजेक आनी ती सांगता मेळोन एक बागेवंत कुटुंब केल्लें. तिका मेन कारण हाका मोरी. आनी देखून मोरयेक मात कळटा एका दादल्या आनी स्त्रिये मदें कितें तफावत आसा गे म्हणून. मोरयेक मात कळटा आधुनीक संवसारांत पेरंट्स आवय बापायन भुरग्यां मदें कितें प्रॉब्लम आसा म्हणून मोरयेक कळटा. आमकां सगळ्यांक समजोवचें ना. तुमकां सांगचें जाल्यार आजकाल हांवें थोडे पडी सांगचें सेमिनार दिताना लोकांक
म्हाका सबार फावटी लोकांनी आपयल्लें की फादर प्लीज गिव पेरंट्स सेमिनार. हांव मस्त लागीं लागीं 40 इस्कॉलांत गेलो पेरंट्सांक हे टॉक दिवंक सेमिनार दिवंक भुरग्यांक कशें ल्हानवड करचें म्हणून तांकां पयलींची पंक्ता हांवें सांगची कितें म्हळ्यार म्हज्या आवयक 13 जाणां भुरगीं. माय मदर हॅड 13 चिल्ड्रन. शी नेवर वेंट फॉर एनी सेमिनार. म्हज्या आवयक खंयच्या सेमिनाराक वचूंक ना. म्हज्या आवयन 13 जाणां भुरग्यांक घरांत जल्म दिलो. म्हज्या आवयन 13 जाणां भुरग्यांक ल्हानवड केलें. म्हज्या 13 जाणां भुरग्यां पैकी आमी 2 जाण पाद्राप जावंक पावल्या. म्हजी आवय केदेंच इस्कॉलाक जायत वचोंक ना. तिका सिग्नेचर जावन वचूं नासलें पूण तिणें कुटाम सांगाता दवरलें. पूण आजकाल मोगाचें न्हू आजकाल एका आवय बापायक तांच्या एका भुरग्याक पोषण करूंक तांकां ल्हानवड करूंक तांकां कश्ट मारता आनी म्हणटात खंय सेमिनार आसा थंय धांवून पळयतात. कित्याक I want to learn some skills how to take care of my child because I do not know how to bring up my child. It's too challenging for me. असे म्हणटा आमी. आनी देखून मोगाचें न्हू आमी आमचे क्रिस्तांव कुटाम जर तर आमकां भुरग्यांक निजायती भुरग्यांक वागय जाय तर देव बिरांतीन वागय जाय तर आमकां जेजू आमचो राय म्हणून आमी दवरूंक जाय आनी मोरयेक आमची राणी म्हणून मोदें दवरूंक जाय. अशें सांगच्या वेळार आमी जाणा गेल्या त्या 15 म्हयने लागीं 15-16 म्हयने जाले ह्या कोरोनाच्या पिडे वरवीं म्हाका दिसता बारीस उणी कुटुंबां लागीं आयल्यान चड जावन कुटुंबांनी कितें जालां लढाय झगडें आनी सडलां. कित्याक पयलें दादलो आनी स्त्री चड मेळनातले एकामेकांक पळयनातले उणें पळयताले उणें मेळटाले ऑफिसा वयताले रातीक मात मेळटाले. आतां सकाळीं जावन सांज म्हणसर सकाळीं जावन रात म्हणसर सांगता सर तांकां पळोवन पुरो जाला. देखून झगडें देखून बायल पळयता म्हजो दादलो खंय येता मोबायलवर खंयचे कडेन गेलो कोणा कडेन उलयता अशें पळोवन आसतात. सबार रितीचे कश्ट आनी समस्या कुटुंबांत सडल्यान भुरगीं आनी आवय बापूय मदें झगडें सुरू जालां. घोवा आनी दादल्या मदें वस्तू जाणां कुटुंबां विंगड जाल्यात. इवन सेपरेटेड गोईंग फॉर annulment, गोईंग फॉर सिवील डिवोर्स. आनी आजकाल तुमी मगाच्यान जर तर तुमी बसून एक घडी तुमी नियाळ केल्यार तुमी जाणात कुटुंबांत सबार रितीची समस्या जाल्या. आनी देखून ह्या घडये ह्या वक्ता ह्या संदर्भात जर तर आमचें कुटाम मोगाचें जायजें संतोशाचें जाय तर आमी मोरयेक आमची कुटुंबाची राणी म्हूण मोदें दवरूंक जाय. आनी तिचे लागीं सांगूंक जाय माये तूं जाणाय कुटुंबाचे कश्ट कितें गे म्हणून ल्हान तुवें तुज्या पुताक जल्म दिवच्या पयलेंच तुका जागो नासलो ताका एक जल्म दिवंक. तूं सोदून गेली एक रूम खंय तुवें ताका भुरग्याक जल्म दिवं येतली म्हणून. उपरांत ह्या नेण्ट्या भुरग्याक खांड्यून तूं धांवून पळोवन गेली कित्याक तुज्या भुरग्याक जिवेशी मारूंक सोदताले. मोगाळे मोरये तूं जाणाय तुज्या पुताक सबार लोक समजोवंक ना. थोड्यांनी म्हळें ताची मोत सरकी ना. थोड्यांनी म्हळें ताका देंवसार लागला. अशें सबार रितीन ताका तें समजोवंक ना. आनी आग्रेक मोरये तुज्या एकल्याच पुताक कुर्सार मरतना तुवें पळयलें आनी तूं समजली तूं कितें गे म्हणून. आनी देखून मोरये आमी सर्व तुजी भुरगीं आमी सर्व तुजी परजा तूं जावन आसा आमची राणी. आमच्या कुटुंबाचे सर्व समस्या आमच्या कुटुंबाचे सर्व कश्ट आमच्या कुटुंबांत आसलें सबार जाणांचें काम गेलां. दुबळीकाय सडल्या पयशे नात सबार रितीचे शीक आनी हातूंत जावन पिडेस्त जावन आसले पयशे पुराय घाली जाल्यात. असल्या घडये मोरये तूं आमची राणी आमी तुका समर्पण दिता. आमचे कश्ट निवार माये आनी आमकां तुज्या भुरग्यांक सांडी नाका म्हणून आज आमी प्रत्येक जाण मागया. आनी मोगाचें न्हू तुमकां हांवें उलो दिवचो इतलोच की आमी मोरी आमची राणी म्हणून सांगल्यार पावना. जर तर तुमी येदोळी करिनात जाल्यार द
the best way to keep Mother Mary as the queen of our families is there has to be a family rosary. Because that is the due respect we give to her as the Mount Carmel, Mother of Mount Carmel, and our own queen. आमच्या मोरयेक, आमच्या राणयेक जर तर आमी जागो दिवंक जाय तर आमी कशें ना कशें तर परतून आमच्या कुटुंबांत तो तेर्स सुरू करून आमी सांगता गोवान बायलेन भुरग्यान सांगता येवन तेर्स म्हणून मोरयेक ओबळसल्या मात्र आमी तिका मानूंक शकता आनी आमी तिका राणी म्हणून आपोवंक शकता. Pray, my sisters and brothers, that your sacrifice and mine may be acceptable to God Almighty Father. Look upon the offerings of the church, O Lord, as she makes her prayer to you, and grant that when consumed by those who believe, they may bring ever greater holiness through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. His death we celebrate in love, His resurrection we confess with living faith, and His coming in glory we await with unwavering hope. And so with all the angels and the archangels and the saints, we praise you as without end we all together acclaim.
fount of all holiness. Make holy, therefore, this gift, we pray, by sending down your Spirit upon them like a dew fall, so that they may become for us the body and the blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, he broke it, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Gesù melo, Gesù ci consola. Gesù non mi annientolo. Gesù melo, Gesù ci consola. Gesù non mi annientolo. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church is spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Oswald Iglesias, our Bishop, and all the clergy, the religious, and the lay faith. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Blessed Joseph, her most chaste spouse, the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Keeping in mind, Christian family is a family of the part of the whole church, where Jesus is the King and Mary is the Queen of our families. With this in mind, we call upon our Heavenly Father and pray for our families. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from all evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil, and graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. May the peace of the Lord Jesus be with you always. And with your spirit. We offer each other a sign.
Take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, take away the sins of the world, have mercy on us. Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those who are invited here for the supper of the Lamb. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present That you are present in the most holy sacrament. in the most holy sacrament. I love you I love you above all things, above all things, and I desire and I desire to receive you to receive you into my soul. into my soul. Since I cannot Since I cannot at this moment at this moment receive you sacramentally, receive you sacramentally, come at least spiritually come at least spiritually into my heart. into my heart. I embrace you I embrace you as if as if you were already here, you are already here, and unite myself and unite myself wholly to you. wholly to you. Never permit me Never permit me to be separated from you. to be separated from you. Amen. Amen. Jesus Hashem, Hashem Hashem, Ulotana, Ulotana. Jesus Hashem, Hashem Mona, Gizmoti Prasuna. Jesus Hashem, Sauche Awe, Nisa Nisa, Kina Kina. Let us pray. Having consumed these gifts, we pray, O Lord, that by our participation in this mystery, its saving effects upon us may grow. Through Christ our Lord. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is over. Let's all go in the peace and joy of Jesus Christ. Thanks be to God. Hallelujah.
Nobis poso exilio ostende, o clement, o dia, o dulcis Virgo Maria. Heavenly Father, as we, the parishioners, prepare to celebrate the feast of Our Lady of Mount Carmel, our patroness, we recall the events in her life and pray that, like her, we be firm in our faith, constant in our hope, and steadfast in our love. May we, like Mary, be open to the action of the Holy Spirit in our lives. May we, like Mary, be your holy servants and obedient children. May we, like Mary, receive your word and treasure it in our hearts. May we, like Mary, proclaim your greatness with our lips and by our lives. May we, like Mary, recall your goodness and persevere in prayer. May we, like Mary, be sensitive to the needs of others and help them. May we, like Mary, comfort those who are suffering. May we, like Mary, bear our pain and sorrow with courage and patience. May we, like Mary, believe in the resurrection and hope for eternal life. Heavenly Father, we thank you for giving us Mary as a model of Christian living. May we who have imitated her on earth share in the glory she now enjoys in heaven. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. बापाचे नावी, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सोरेस्पराच्या बोडव्यान आंकवार मोरये खबर दिली आणि हांव सोरेस्पराची चाकरोन तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हजे सवे घडोवन. नमान मरिये कृपेन बोललेले सोरेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तुऱ्या मध्ये तू सोदेव आणि सोदेव तुझो पूत जेजू. देवाचो पूत मुनीस जालो. नमान मरिये कृपेन बोललेले सोरेस्पो तुझे ताय आसा. ओस्तुऱ्या मध्ये तू सोदेव आणि सोदेव तुझो पूत जेजू. भाग्यवान देवाचे माये आमचे खातीर माग. मागुया सोरेस्परा आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण मागता. तुज्या बोडव्यान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी वळखोंक पावल्या. आतां आमी ताचे कोश्टां आनी खुर्साच्या वरवीं पुनर्जिवंतपणाच्या वैभवाक फावोशी कोर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आंकवारी सायबिणी तो आमची राणी. विसरो नाका माये आमची मागणी. कोरपा दिया आमकां दोगांनी रडोच्या. आमी सोमेस्तानी आमची पातकां विनोदी कोर माये. तुज्या पुता लागीं आमी जोडुच्या. सोयीची देणी विनोदी कोर माये. तुज्या पुता लागीं आमी जोडुच्या. सोयीची देणी. सात मानता देवाक, सोर्गवेदार बापाक, स्वर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोर सांबाळलेलो. आंकवार मोरये तांय जल्मलो. पोंस पिलेता खाल ताणें कोस सोंसलें.
ताका कुसात जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेलेल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जाला स्वर्गात चडलो सोर पद्वेता देवा बापाच्या उजवात बसला थंय तान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमांता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय आत्माचें भक्षणे कुडीचें जेवणपण शासनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं नमान मरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा अस्तुर्या मध्ये तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू नमान मरिये कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा अस्तुर्या मध्ये तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू नमान मरिये कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा अस्तुर्या मध्ये तूं सोदेव आनी सोदेव तुजो पूत जेजू अनोद बापाक आनी पुताक आनी स्प्रिता सांताक संतोशाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर आपल्या पुताचे आवय जावन विंचून काडल्या म्हूण देव गेब्रियल दूता बदिशी आंकवार मोरयेक कोळीत कोत्ता. आमच्या बापा सोयीच्या तुजें नांव कोळीत जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी सगळ्यां जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता अशी आमची भक्तां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक नाका पूण वायटान ती आमकां निवार. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मिरे कृपेन बरलेले सोरेस्पद तुजे ताय आसा उसऱ्या मध्ये तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. म्हणून बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां सदांच सदांच आमेन. ह्या म्हज्या जेजू भोगोस आमकां कोणाच्या भुजांतली आमकां निवार सगळ्या आत्म्यांक सरकार अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक पाव. Ave clemens, Ave pia, Ave dulcis, O Maria.
मिस्टर आपली सोयरी इलिझाबेथ गॉडबेस आसा म्हूण खबर मेळटोच आंकवार मारिया तिका आदार दिवंक धांवता. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या बक्षिसां अशी आमची पातकां पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बरयली सरस्वत तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरी कृपेन बरयली सर्वेस्पर तुजें ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. उनोत बापाक आनी पुताक आनी स्पिरिता सांताक जसो आदी तसो आतां सदांच सर्वंदार आमेन. ह्या म्हज्या जेजू बोगस आमकां कोणांतल्या उज्यांतली आमकां निवार सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार व्हर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक पाव. आवे क्लेमेंस आवे पिया आवे dulcis o Maria ave ave plena gracia o Maria. तिसरो मिस्टर जेजू सोरवंडार एका गोरवांच्या गोठ्यान जल्मलो येवन दुर्बल्यांचो इश्ट म्हूण दाखयता. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसां तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोललेले सरस्वत तुज्या ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सरस्वत तुज्या ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सरस्वत तुज्या ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन भरलेले सरस्वत तुज्या ठांय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मुरे कृपेन बोललेले सोरस्कोर तुझ्या थाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोरस्कोर तुझ्या थाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोरस्कोर तुझ्या थाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोरस्कोर तुझ्या थाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोरस्कोर तुझ्या थाय आसा वस्त्र्यामध्ये तू सदैव आणि सदैव तुझो पूत जेजू भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अनुवाद बापाक आणि पुत्राक आणि स्त्री सार्थाक आमेन. जसा आधी तसा आता सदां सर्वंदार आमेन. या माझ्या जेजू आमकां निवार सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार वर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक पाव. Ave Clemens, Ave Pia, Ave Dulcis, O Maria, Ave Ave, plena gracia, O Maria. चौथो मिस्टर समृद्धी पालोवन भागिवंत जुजे आनी आंकवार मरी बाळका जेजूक देव मंदिरांत व्हरोन बापाक भेटयतात. आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी सगळं जाता तशें संवसारांत जावं. आमच्या दिसपट्टे आयज आमकां दी आनी आमच्या चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पापां बगस आनी आमकां काळीन पडूं दिनाका वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले समी संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले समी देव संगता श्रेय मित्र तू सदैव आणि सदैव फॉर तुक्षीचे जीसो भाग्यवती मरी त्याचे माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनंद बाप्पाक आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसा आता सदां सर्वंदार आमेन. या माझ्या जेजू बगस सगळ्या आत्म्यांक स्वर्गार वर अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक पाव. Ave Clemens, Ave Pia, Ave Dulcis, O Maria, Ave Ave, plena gracia, O Maria.
मिस्तेर खोंती उस्के काडून सोदतेल्या बागीवोन जेजू आनी आंकवार मरयेक बागीवोन जेजू 3 दिसांनी देव मंदिरांत मेळटा. आमच्या बापा सोर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गीत आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरये करपेक बोलेले सोर्वेस्पो तुझे दाय आसा, ओ सोर्या मदें तुजो देव आनी सो देव तुजो पूत जेजू, तुजो पूत जेजू. बागीवोन मरये देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये करपेक बोलेले सोर्वेस्पो तुझे दाय आसा, ओ सोर्या मदें तुजो देव आनी सो देव तुजो पूत जेजू, तुजो पूत जेजू. बागीवोन मरये देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये करपेक बोलेले सोर्वेस्पो तुझे दाय आसा, ओ सोर्या मदें तुजो देव आनी सो देव तुजो पूत जेजू, तुजो पूत जेजू. बागीवोन मरये देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये करपेक बोलेले सोर्वेस्पो तुझे दाय आसा, ओ सोर्या मदें तुजो देव आनी सो देव तुजो पूत जेजू, तुजो पूत जेजू. बागीवोन मरये देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये करपेक बोलेले सोर्वेस्पो तुझे दाय आसा, ओ सोर्या मदें तुजो देव आनी सो देव तुजो पूत जेजू, तुजो पूत जेजू. बागीवोन मरये देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये करपेक बोलेले सोर्वेस्पो तुझे दाय आसा, ओ सोर्या मदें तुजो देव आनी सो देव तुजो पूत जेजू, तुजो पूत जेजू. बागीवोन मरये देवाचे माये,
पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरिये कोरे बोलले सर्वेस्पर तुझे ठाई आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सौम्य आणि सोदे तुझो पूत जेजू तुझो पूत जेजू भागीवत मोरये देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कोरे बोलले सर्वेस्पर तुझे ठाई आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सौम्य आणि सोदे तुझो पूत जेजू तुझो पूत जेजू भागीवत मोरये देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मोरये कोरे बोलले सर्वेस्पर तुझे ठाई आसा ओस्तोऱ्यामध्ये तू सौम्य आणि सोदे तुझो पूत जेजू तुझो पूत जेजू भागीवत मोरये देवाची माई आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. ओ नो बापा आणि पुत्रा आणि स्पिरिता सांता जसो जाती तसोच आता सदां सोरोंडार आमेन. या म्हज्या जेजू बोगो सामकार कणकणांतल्या उज्यांतली आमकां निवास सगळ्या आत्म्यांक सरकार बरोदी करून चड गरज आसलेल्यांक पाव. आवे क्लेमेन्स आवे पिया आवे दुलसीस ओ मारिया आवे आवे plena gracia ओ मारिया. नमान राणे काकुतीचे माये तुझे आमचे जिवीत अमृत आणि बोरवासो आम्ही परदेशाची मालका तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कात सोडून रुडा करून मायेक तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शरातिनी तुझी काकुतीची नदर घाल. तू खणवाले आणि मोगाल दुलोप आंकवार मरे. या परदेशा उपरांत तुझो पूत जेजू आमकां दाखय. सायबिणीची लादाई सोरेस्परा देवाक आमची काकूट कर क्रिस्ता सोम्या आमची काकूट कर सोरेस्परा देवाक आमची काकूट कर क्रिस्ता सोम्या आमची काकूट क्रिस्ता सोम्या दयान आमकां देवा स्वर्गींच्या बापा आमची काकूट कर देवा पुता संसाराच्या सोरवंडारा आमची काकूट कर देवा पवित्र आत्म्या आमची काकूट कर पवित्र त्रिवेतीच्या एकल्याच देवा आमची काकूट कर भाग्यवंती मोरये आमचे पासत मार भाग्यवंती देवाचे माये आमचे पासत मार भाग्यवंती आंकवारांचे आंकवारी आमचे पासत मार क्रिस्ताचे माये आमचे पासत मार पवित्र सोबेचे माये आमचे पासत मार देव कृपेचे माये आमचे पासत मार बो नितोल माये आमचे पासत मार बो निर्मोल माये आमचे पासत मार कष्ट नासलेले माये आमचे पासत मार हात लागोंक नासलेले माये आमचे पासत मार मोगाल माये आमचे पासत मार अजापांचे माये आमचे पासत मार बरे बुद्धीचे माये आमचे पासत मार रोचणारांचे माये चोरवंडाराचे माये बो शाणे अंकवारी मान फावो असलेले अंकवारी अनोत फावो असलेले अंकवारी पदवेदार अंकवारी
पासत नाव काकुत्सार आंकवारी आमच्या पासत नाव विश्वासी आंकवारी आमच्या पासत नाव नीतीच्या आरशा आमच्या पासत नाव जानवायेच्या ठिकाणा आमच्या पासत नाव आमच्या संतोषाच्या प्रेस्तावा आमच्या पासत नाव देव कृपेच्या आयदोना आमच्या पासत नाव मानाच्या आयदोना आमच्या पासत नाव उत्तम देवसांच्या आयदोना आमच्या पासत नाव गुटाच्या रोजा आमच्या पासत नाव देविदाचे तोरी आमच्या पासत नाव मार्फेची तोरी आमच्या पासत नाव भांगाराच्या गारा आमच्या पासत नाव एकवटाच्या आरका आमच्या पासत नाव सोर्गींच्या दारवंट्या आमच्या पासत नाव सांत्या वेल्या नेकेत्रा आमच्या पासत नाव पिढे वस्तांचे बलाके आमच्या पासत नाव पातकांच्या आसऱ्या आमच्या पासत नाव दुखेस्तांचे भुजवंडारे आमच्या पासत नाव क्रिस्तावांच्या आलाशिऱ्या आमच्या पासत नाव गोडव्यांचे राणये आमच्या पासत नाव पातीतारांचे राणये आमच्या पासत नाव प्रोफेस्तारांचे राणे आमच्या पासत नाव अपोस्तलांचे राणे आमच्या पासत नाव मातीतारांचे राणे आमच्या पासत नाव कॉन्फेसरांचे राणे आमच्या पासत नाव आंकवारांचे राणे आमच्या पासत नाव सगळ्या भक्तांचे राणे आमच्या पासत नाव शोभा खोटावीन गोर सांभाळलेले राणे आमच्या पासत नाव कुडी आत्म्या सहित स्वर्गार वेलेले राणे आमच्या पासत नाव गो पवित्र रुजारेचे राणे आमच्या पासत नाव सवस्कायेचे राणे आमच्या पासत नाव देवाचे शेलये संसाराची पातकां काडटेले आमकां बोबो सायबा देवाचे शेलये संसाराची पातकां काडटेले दयाळ आमकां आयज सायबा देवाचे शेलये संसाराची पातकां काडटेले आमची खातीर कर भो पवित्र रुजारेचे राणे आमचे पासत माग क्रिस्तान बासायला ते आमकां फावो जावच्यात प्रार्थुया जेजू प्रार्थुया देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपल्या जिविता मरणाक आनी पुवरण जिवनपणा वरवीं आमकां सासण्याच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भागिवंती आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रुजारेचे खूब आमी नियाळटात तातून आपटायलेले आसा तिची देख घेवशी आनी भासायलेले आसा तें आमकां मेळोवचें कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन देवाचो आदार सदांकाळ आमचे ताय आसूं अशें जावं देवाचे माये